नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज नवी दिल्लीत उत्कल केसरी डॉक्टर हरेकृष्ण महताब हांच्या 125व्या जल्मदीस सुवाळ्याच्या उक्तावणा वेळार तांकां आर्गां ओंपली. तशेंच तांच्या यादीक एक खाशेलें टपाल तिकीट आनी नाण्याचें अनावरण केलें. डॉक्टर हरेकृष्ण महताब हांच्या उलोवपा आनी बरोवपांतल्यान आपणाक सदांच प्रेरणा मेळटा अशें राष्ट्रपतींनी सांगलें. भारताच्या एकीकरणात तांणी महत्वाचो वांटो घेतिल्लो. तशेंच स्वातंत्र्य संघर्षात आनी ओडिशाच्या गांवांनी गांधीवादी विचार आनी तत्वगिन्यानाचो प्रसार करपाक तांचें व्हड योगदान आसा. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू 2 दिसांचे तेलंगणा भोंवडेर हैदराबादेत पावल्यो. सांजे आयोजीत केल्ल्या कोटी दिपोत्सवम ह्या कार्यावळीत त्यो वांटेकार जातल्यो. राष्ट्रपती मुर्मू फाल्यां सकाळीं 4थ्या आंतरराष्ट्रीय सांस्कृतीक महोत्सव लोकमंथनाचें उक्तावण करतल्यो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां आयज गयानाचो सर्वोच्च सन्मान द ऑर्डर ऑफ एक्सलन्स दिवन भोवमानीत केले. हो फकत म्हजो भोवमान न्हय, तर हो 140 कोटी भारतीय नागरिकांचो आनी भारतांतल्या लाखांनी लोकांची संस्कृताय आनी परंपरेचो भोवमान आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हटलां. ते आयज सांजे गयानाचे संसदेत उलोवप करतले. उपरांत गयाना आनी कॅरेबियन वाठारांतल्या क्रिकेट खेळगड्यां कडेन संवाद सादतले. तशेंच भारतीय समुदायाच्या मेळाव्याक मार्गदर्शन करतले. ताच्या पयलीं भारत आनी गयानान भलायकी, हायड्रोकार्बन, शेती आनी संबंदीत मळाचेर सहकार्य वाडोवपा खातीर 10 कबलातीचेर सयो केल्यात. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी आंतरराष्ट्रीय प्रश्न सुटावे करपा खातीर भारतान सदांच संवादाक प्राधान्य दिलां अशें सांगलें. लाओसांतल्या व्हिएतियनात जाल्ल्या आशियाई संरक्षण मंत्र्यांच्या 11व्या बसकेत ते उलयताले. भारतान शिमेचे वाद ते वेपार कबलाती मेरेन सगळ्यो आंतरराष्ट्रीय आव्हानां उक्त्या संवादांतल्यान आनी शांतीतायेन सोडयल्यात अशें तांणी सांगलें. देशात एक व्यापक खेळा धोरण चालीक लावपाचेर खेळा मंत्रालय वावुरता अशें केंद्रीय युवा वेव्हार आनी खेळा मंत्री डॉ मनसुख मांडविया हांणी म्हटलां. आयज बिहाराच्या पाटणात आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत तांणी खेळगड्यांक संबोधीत केलें. भारत हो खेळा संवसारांतलो सगळ्यात बरो देश करपा खातीर मंत्रालय बांदील आसा. ते खातीर बेगीनूच एक व्यापक खेळा धोरण संसदेत हाडटले अशें तांणी सांगलें. हाका लागून खेळा मळार उत्कृश्टतायेचें ध्येय साध्य करपाक आनी खेळा प्रतिभेक चालना दिवपाक मदत जातली. गोंयांत चालू आशिल्ल्या 55व्या भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवात भारतीय पॅनोरमा विभागाची सुरवात जाली. आयज वेगवेगळे 40 परस चड चित्रपट दाखयतात. हातूंत उत्कृश्ट भारतीय चित्रपटांचो आस्पाव आसा. ते भायर चित्रपट प्रदर्शन आनी कार्यावळी चालू आसात. तशेंच नामनेचे चित्रपट व्यक्ती प्रेक्षकां वांगडा परिसंवाद आनी चर्चा करतात. भारत आता संवसाराच्या उदरगतीचें इंजीन जाला अशें वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलें. भारतीय वेपार आनी उद्देग संघटनेचे 97वे वर्सुकी बसकेत ते उलयताले. सरकाराच्या येवजण्यांक आनी यत्नाक लागून भारतीय वेवसाय नेटान संवसारीक मोल साखळीचो भाग जावपाक लागला. उद्देजकांक नवनिर्मणी आनी संशोधन इकोसिस्टम चालीक लावपा सयत फिक्कीन नवनिर्मणी कडेन संबंदीत कंपनीचो गट तयार करपाचें आवाहन तांणी ह्या वेळार केलें. देशाच्या नुस्तें उत्पादनात दर्यावेल्या नुस्तेमारी परस देशा भितरल्या नुस्तेमारीचो चड वांटो आसा अशें केंद्रीय नुस्तेमारी, पशुपालन आनी दुग्ध मंत्री राजीव रंजन सिंग हांणी सांगलें. नुस्तेमारी क्षेत्रांत टिकाऊ उदरगती खातीर सरकार बांदील आसा अशें संवसारीक नुस्तेमारी दिसा निमतान नवी दिल्लीत आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत तांणी म्हटलां. ह्या वेळार तांणी 5व्या दर्या नुस्तेमारी जनगणनेक तशेंच शार्कांच्या लोकसंख्येचें टिकाऊ आनी प्रभावी वेवस्थापन करपा हेतान शार्का खातीर राष्ट्रीय कृती येवजणेक सुरवात केली. काल महाराष्ट्रात जाल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेत 65.1% मतदानाची नोंद जाली, जी फाटल्या 30 वर्सांतली सगळ्यात चड नोंद थारल्या. कोल्हापूर जिल्ह्यातल्या कागल मतदारसंघात सगळ्यात चड 82% मतदान जालें, जाल्यार सगळ्यात उणें 41% मतदान कल्याण अस्तंत मतदारसंघात जालें. भारतीय हवामान खात्यान आयज तामिळनाडू आनी केरळच्या दक्षिण वाठारांनी चड पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. फाल्यां मेरेन अंदमान आनी निकोबार जुंवे, आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम आनी त्रिपुरात मध्यम पावस पडटलो. तशेंच फुडल्या 2 दिसांत उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली आनी NCR वाठारांत सकाळीं आनी रातच्या वेळार दाट धुके पडपाची शक्यताय IMDन उक्तायल्या. इतले मजगतीं दिल्ली NCRांतल्या हवेचो दर्जो सामको वायट जाला. आयज दनपारा 1 मेरेन हवेचो दर्जो निर्देशांक AQI 374 इतलो नोंद जालो. केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या म्हणण्या प्रमाण दिल्लीच्या कांय वाठारांनी 400 AQI पातळी हुपली.
इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.